हाय गाईज, सगळ्यांक जय श्रीराम. आयज 21 सप्टेंबर 2025 संडे. आमचो काल रातचो सडनली प्लॅन जालो की आम्ही आज खंय तरी भायर वयतले म्हणून भोंवपाक. सो आता पावसी ना काय ना आणि क्लायमेटो असो आसा, एक सायडीन पावस पडटा अशें दिसता आनी एक सायडीन वत येतलें अशें दिसता. पूण 50-50 धरून चलया आमी. आनी मेन म्हटल्यार आमी जे पावले हेजे स्पॉट आहा न्ही, हेका म्हणटा धारबांदोडा. म्हटल्यार तिस्कारच्यान आमी समज मोल्या वयत जाल्यार आमकां हो मदलो वाट मेळटलो. कळ्ळें ना, हांगा कोण आसना काय ना. आनी हो जो स्पॉट म्हळ्यार सामकें हेवन कशें दाखयता हांव बेश्टो. हे पळया, हो स्पॉट आसा न्ही सामको हेवन. ओके. आनी दुसरी गजाल, आमी हे जे स्पॉट आहा न्ही तुमकां दाखयतले फुडें वचून. आनी हांगा फूल ग्रिनरी आहा. हांगा अशें कोणाक किटकीट ना काय ना. लोक चड बरे हांगासरले. आनी आतां स्पॉट ही आमची बायक्स. ओके. आणि हेजन आमी तुमकां दाखयता कितें कितें आसता तें. पळय सगळें हाडलेलें आसा. हे पळय ताती पळय, 6 करोडाचो ताती फुटलो. पळय एक दाखयता दाखय 6 करोडाचो ताती. आणि हो ताती कोणाला जाणा मरे. पळय ह्या मनशाले तातीचो रे म्हाजे ताती. आणि उजो पेटयलें मी आता. उजो पेट्टा. उजो पेटयलें आनी उजो पेटोवपी बाबा आमचो लक्ष्मण कोलकर. आनी हो आमी फक्त गिळपा. आमकां काम नाका, फक्त गिळपा जाय, गिळपा.
आणि हे तुम्ही पळयतात होतो स्पॉट आणि आमकांच खबर ना स्पॉट खंय तो पूण येले बसले खाले पिले च्या पिता पळय च्या पिता योपा पट्टली नाद करतेस काय नाद यायला पडते इथं जेवायला जंगलात इशाऱ्याला कॉफी इशाऱ्याला कॉफी जेवायला दिस इज जुगाड इंडियन दिस इज जुगाड असे फक्त बाहेरच केले जाता बाहेर म्हटल्यार लायक कर्नाटका महाराष्ट्रा जे खेडेगाव असता पळय थंयसर अशें करता जे कोण शेतान बी काम करता पळय शेतकरी तेंचे समज आयदनां काळे जाता न्ही जाल्यार अशें ते मागीर माती लावून मागीर हें करता कास्तात विदावट सोप एका पळय सोपाची बी गरज ना पळय पळय सामकें पळय क्लीन जालें पळय मरे हे पळय आनी हो आमचो हो तो हो आर्टिस्ट आनी हो एका म्हणटा आर्ट हो आर्ट आनी हो आर्टिस्ट बाबा मातशें नांव सांग तुजें कितें लक्ष्मण कितें परशुराम कोलकर लक्ष्मण परशुराम कोलकर जय परशुराम दादा पावस येता ओके भायर पावस पडटा आनी हे ते आमचे जुगाड हे आमचे जुगाड पळय शेड केल्या आमी हांगासर शेड आनी एक झाड मारूं ना फक्त कितें कापड घाता मरे आनी हे असले जे आसता पळय असले झाडां घालून मागीर आमी शेड केले आसा न्हू तुका दाखयता तुमकां कशें आणले तशेंच दवरला काय एक कॅरी बॅग सोडूं ना कांयच सोडूं ना हांगा हे थर्माकोल आनी हे कितें आहा तें हे सगळें आमी उडोवपाक लागून रिटर्न व्हरता आनी पळय हे व्हडलो कचरो बसला हांगा दिश्टी पडटा हो कचरो पळय इतलो बुरसो कचरो खबर आहा ऑल गोंया भितर आमगे ऑल इंडिया भितरच मेळपाना असलो कचरो आमगे गोंया भितर आहा तेकाय व्हरतली आमी पळय आमचे चूल दिश्टी पडटा पळय चूल जालें पळय आनी एकटो पर्सन आनी हे व्यू भावानो हे व्यू आसा न्हू आनी हे फ्रेंड्स आहा वांगडा जे आमी स्पेंड करता न्हू हांगा म्हणल्यार कितें म्हणपाचें वायबूच वेगळें म्हणपाचें कित्याक नो नेटवर्क नो गाडीचें सावंड ना कांय ना बरें दिसता अशें असल्या एनवायरमेंटा म्हळ्यार एक अशें तरी विका फूल डे आमी भायरूच भोंवत आसता गाडी मोबायल दीसभर तेज्या भितर आसता आमी तेका लागून आतां हे फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स केल्या आमी कशें दिसता कशें लागता म्हणून नॉट बॅड आं इतलें बरें दिसलें खबर आहा जिवा हांगा फर्स्ट टायम हांगा येवन आनी इतलें बरें एक्सपिरियन्स सकाळचें मॅगी कॉफी मागीर जेवण बरें दिसलें अशें कित्याक स्वता आमी करून खाता चडशे आमी घरा कडेन आवयक म्हणटा बाय हें नाका म्हाका तें नाका म्हाका हें करून दी म्हणून पण फर्स्ट टायम जेन्ना आमी हांगा स्वताहून करून खाल्ला पळय काय सांगपाक शकना आनी तुमकां एक मोराचें सावंड वगता मातशें सायलेंट रावल्यार चडशें आयकूं येता पण पावसूय पडटा आवाज येवपाना अशें दिसता म्हाका जेन्ना मोराचे आवाज बर्ड्स कांयच सांगपाक शकना इतले बरें दिसता हांगा येवन आमकां आतां तुमकांय म्हणटा चडशे आतां पावसा टायमार चडशे सगळे जाण वॉटरफॉल हांगा थंय भोंवत आसता पण थंय भोंवपा पयलीं अशें नॅचरल म्हणल्यार ग्रिनरी आसल्या त्या प्लेसीर येयल्यार कितलें बरें दिसता खबर आहा आमचो पवन भाई कितें म्हणपा दिसता कसो दिसलो तुका
मेन म्हणटा सगळ्यांक जय श्रीराम. आयज आमचो जो एक्सपिरियन्स जो आसा पळय मरे एक्स्ट्रीम लेवल कळ्ळें न्ही, सामकें नॅक्स्ट लेवल आमचो एक एक्सपिरियन्स आसा. आनी दुसरी गजाल हो स्पॉट मरे कोणालो एक भाट हो कळ्ळें न्ही, हो एक भाट कोणालो खबर ना आमकां. आनी सकाळीं आमी तेंच्या घरा कडेन गेल्ले मेन म्हणटा कितें एक परमिशन घेवपाक आनी घरा कडेन कोण नाशिल्लें तेंच्या. आमी कितें केलें डायरेक्ट परमिशन घेवना येयले भितर. आतां पळय हांगासर आमी फूल गेले